बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। पासखांच्या काळातलो चौथो आयतार। आयच्या इव्हेंजलान जेजू एक बरो गवळी जावन आसा। तो आपल्या हिंडांत आमकां सांबाळटा आनी सगळ्या वायटांतली आमकां निवारता आनी बरो मारोग आमकां दाखयता। भाग्यवान जुआ पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। John 10:27-30। म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां ओळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात आनी तांकां हांव सासणाचें जिवीत दिता आनी ती केदीच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून व्हरचो ना। म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात, तो सोंपता परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली तांकां कोणाच्यानूच काडून व्हरोंक जायना। हांव आनी बाप एकूच। देवाच्या उतरा वरवीं देव आमकां कितें सुचयता ह्या वाचपा वरवीं खंयचें उतर आमच्या मनान येता। ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कसली चिंतना आनी सुचोवण्यो येतात ह्या वाचपान खंयचें उतर उबारून येता। देवाचें उतर पोत्तून एकदां वाचूया। म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां ओळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात आनी तांकां हांव सासणाचें जिवीत दिता आनी ती केदीच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून व्हरचो ना। म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात, तो सोंपता परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली तांकां कोणाच्यानूच काडून व्हरोंक जायना। हांव आनी बाप एकूच। आनी थोडो वेळ आमी उगीच रावून देवाचे उतर नियाळया। ह्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हज्या मनान उतरां येतात तीही। म्हज्या बापाच्या हातांतली तांकां कोणाच्यानूच काडून व्हरोंक जायना। ह्या वेळार देवा लागीं आमचें उलोवप जावन दी। देवाक आमचे ओत्रे कावडे आनी चिंतना सांगोया। देवा लागीं भासाभास करुया।
आदल्या पावड्यार आमची मागणी आनी उलोवप देवाक भेटयला। ह्या पावड्यार देव आमचे थंय उलयतलो। देव आमकां कितें सांगूंक सोदता तें खोलायेन आयकोया। शेकी आमचे मागणे सोम्याक उबारुया। शेजू आमच्या बोऱ्या गवळ्या, जसो मोग तुवें आमकां जोण एकल्याक दिलाय तसोच आमकां कुरपा दी। येरांक वो मोग दिवंक तूं एक बरो गवळी वो अनुभव सगळ्यांनी चाखूंक आनी तुजें संरक्षण भोगूंक आमकां जाणवाय दी। अनंत बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जशें आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा आमें।